भाजप पक्षान लोकसभेची तयारी नेटान सुरू केल्या. मात गोयची विधानसभा वेंचणूक लोकसभा वेंचणुका बरोबर जावची ना. तशेंच 2 ऑक्टोबर ते 30 जानेर मजगती पदयात्रा मोहीम जातली म्हण भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष विनय तेंडुलकरान म्हायती दिल्या. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिगीस. आमकां हे सरकार 5 वर्सां पासून चलोवपाचें आसा गोंयचे भारतीय जनता पक्षाचे आनी 3.5 वर्सां नंतर आमी लोकसभा विधानसभेचे इलेक्शन आहात. सर तुम्ही यांना कॉन्फिडन्स लेवल घेता म्हणजे कॉन्फिडन्सचा आढावा घेता अलायन्स पार्टनराचे कॉन्फिडन्स अभ्यास करता थंय बीजेपी कितली स्ट्रॉंग आसा काय म्हणून ती सगळ्याच मतदारसंघांनी आमचे अलायन्स पार्टनर आपल्या लेवलाचेर पक्ष बांदणी करता, आमच्या लेवलाचे आमी करता. हेजे भितर कोणी कोणाक बंधन घालूना. पक्ष वाडोवपाक किंवा संघटना मजबूत करता. तुमचा वाढाव चालू आहा तुमचा वाढाव चालू आहा प्रत्येक कडेन आमी संघटना आनी आमी काम करता, संघटना बांदता. तुम्ही सर म्हणटा की सगळे विषय मिळतात तुम्ही तिकडे मडकयकरांच्या बायलेकडे किंवा फ्रान्सिसाकडे उलयल्या पर्सनली तरी कितें सांगले प्रत्येकाकडे उलयले आनी कार्यकर्ते उलयल्या आनी तांचे समाधान जाल्लें आसा आनी कार्यकर्ते परत कामाक लागलेले आसा. But in 2 cases, sir, in case of Mr. Ortega's wife and Mr. Francis D'Souza's son, have you spoken to them? कोणाचे बायलेकडे भुरग्याकडे उलोवपाचो प्रश्न येना. प्रत्येकाकडे आमदाराकडे उलोवपाक आमी उलयल्या. सगळ्या कोणाकडे तशें आमी फॅमिली मेंबर्स सगळ्याकडे उलयना. कितें सांगला तांच्यांनी दोन आमदारांनी कितें सांगलें तुमकां तुम्ही आमदाराकडे उलयल्या आमचे राजकीय संघटन मंत्री ते उलयले. कितें सांगलें तांच्यांनी त्यांच्यानी कितें संदेश दिला तो दिला.